मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया 823. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आणि तुका देव बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा, पवित्र सभेच्या दोग खडेगांत खांब्याची परब करता. आनी तो म्हळ्यार बागयोत, पेद्रू आनीक पावलो. ह्याय बागयोतांनी आपल्या जिवितान जेजूक परगटलो आनीक आपल्या रोगता वरवीं ह्या जेजूक साक्षी दिली. आमी आमच्या दर एका जिविताच्या गणितांतल्यान ह्याच जेजूक परगटूंक आमकां हे आयचे परबे समयार बापाची कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण वळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गणी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता वेली गोमेज हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी मागता आपलो काजराचो दीस मनयतल्या सिप्रियानो आनीक मिलन डायस. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पर्ल एंजल नोरोना हाचेय पासत, हे भुरग्या पासत आमी बापाक दिन वाचता. जणेगल्याची आमची मागणी बापाक उबारुया. आपल्या इतिहासां पासत मागूंक लायता इग्लेशिया पेरेरा, मारिया आयरिना पेरेरा. उबारुया सगळी पिडेस्त जी कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंत ओडवळटली तांकांय इलाज आनी ही पिडा नपयत जावंक बापाचो आशिर्वाद मागुया.
सर पदवेदार देवा, भागयो पेद्रू आनी पावलो तुज्या धर्मदुताची दोबाजीक परब समारंभ आमी आज संतोशान एकठांय जाल्या. तांच्या मुल्यारपणा वरवीं पवित्र सभेक सर्वेक भावार्थाचे देणें तुवें तिका फावो केले. तांची शिकवण आमी सदांच आनी सर्वांक पाळूंक तूंच आमकां घटायली. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेच्या थोड्या वांगड्यांक हेरोद राजा पिडापेड दिवंक लागलो. जाकोबाक जुआच्या भावाक ताणें तोरसादीन जेवेशी मारलो. हे जेदेवाक मारले म्हूण पळोवन ताणें पेद्रूकूय दवरूंक लायलो. हे फूग नाचलेल्या उंड्याच्या पोरबेच्या दिसांनी घडलें. पेद्रूक धरलो, बोणकोणीत घालो आनी चौगां शिपायांनी ताका रातचो म्हूण हुकूम घालो. पास्काचे पोरबे उपरांत पोरजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रूक बोणकोणीत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबून आसतना देवाक मागणें करताली. हेरोद पेद्रूक पोरजे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले रातीक पेद्रू दोगां शिपायां मदें न्हिदलोलो आसलो. ताका 2 सांकळ्यांनी बांदलोलो आनी पारेदार बोणकोणीचें दार राखताले. ओवचितूच थंय सर्वेस्पराचो दूत उबो जालो आनी तें कूड उजवाडान भरलें. पेद्रूच्या भुजाचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें, वेगी उठ. थंयचे थंय ताच्या हाताच्यो सांकळी भूंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान म्हणलें, तुजो पोट्टो बांद आनी तुज्यो वाळू घाल. पेद्रून तशें केले उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें, तुजे आंगावले घाल आनी म्हज्या फाटल्यान ये. पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो, पूण दूत सांगतालो तें कोरेपणीक घडटा म्हूण तो नकळो आसलो, कित्याक तें एक समोर म्हूण तो चिंततालो. पाऱ्याचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावयता त्या लोखंडाच्या दारवटाशी ते पावले आनी तो आपशींच तांकां उक्तो जालो. भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयचे थंय देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दुतांक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवाचो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटयलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच पळोवन आयलें. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. जबाब. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगल्या वेळा सर्वेस्पोराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सभे म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता.
बागयोन पावलो तिमोथाक बरयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलेली बोळी कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसा ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें बावाट सांबाळलो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रामाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोड नितीवंत मनसुबेदार ते दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या आसण्याक ओतरेकतात तितल्याकूय. पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमान पूर्ण परगडणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिल्ली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निबारलो. सगळ्या नश्टांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राजांत म्हाका सलामती पावयतलो. ताका मोहिमा सासणाच्या सासना. आमेन. देवाचे उतरे. देवाचे उडोपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं कोडप आनी हे कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोडाचे दारवटे तिचेर जोयत उरचे नात. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतान येतच जेजून आपल्या शिशा कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाण स्नानदातार जुआंव, कोण एकलो एलिजा, दुसरी जेरमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तांणी विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवून जेजून म्हणे, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान तुका एक उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलों आनी हेमखणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडची तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावलो, आज पवित्र सभा बागयोत पेद्रू आनीक पावलो हांची परब करता. आनीक एक वेगळेच तरेची आयची ही परब. पयली सुवातेर दोगा जाणांची परब, दोगा बागयोतांची परब एकाच दिसा. हरशीं आनीकूय ह्यो परबो तांच्यो एक एकल्याच्यो जातात, दुसऱ्यो परबो आसा. पूण आयच्या दिसा तांची दोगांची बरोबर परब करता. कित्याक अशें पवित्र सभेक दिसलें काय? ते एका मनाचे मनीस आसले काय? ना. एके भाशेन ते चिंताले काय? ना. बागयोत पेद्रू एक सादो नुस्तें मारपी खारवी. तो शिकलेलो मनीस न्हय, ताका अनुभव आसलो फकत त्या नुस्त्याचो. जेजू ताका आपयता, जेजून ताचो पाटलाव केलो. बागयोत पावलो जेजूक केन्नाच मेळूंक ना, पूण जेजूच्या पाटलावदारांक पूण मेळ्ळो. आनी ह्या जेजूच्या पाटलावदारांक तो पिडापीड दितालो.
व्हड शिकलेलो मनीस तो जुदेवांची सुमोर्त ताणें आपल्या जिवितान बरे भाशेन शिकलोली आमच्यान स्कॉलर म्हणूंक जाता. भाग्यो पेद्रू अशिक्षीत पावलो शिकलोलो. जेजू ताका मेळ्ळो, जेजूचे बरोबर तो भोंवलो, जेजूक ताणें अणभवलो. पूण पावलो जेजू केन्नाच मेळूंक ना. जेजूच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत पेद्रू काळजीदार जालो आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन ह्या पेद्रून जेजूक परगटूंक सुरू केलें. आमी पळयता भाग्योन पावलो जेन्ना जेजूचे पाटलावदार जेजू परगटताले तांकां पिडापीड दिवंक तो पयलो आसलो. आनी भाग्योन इस्तेव पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर मरूंक भाग्योंत पावलो एक पक्कदार आसा म्हणजे ताचो भागेली आसा अशें आमकां धर्मदूताच्या इतिहासांत दिश्टी पडटा. तरी पूण जेजू ह्या दारूण काळजाच्या मनशाक आपल्या वावराक आपयता. आनी आमी पळयता आज जरी तर आमकां भाग्योन पावलो फावो जाला जाल्यार एक व्हडांतलो व्हड मिस्योनार ताचेहून व्हड आनी मिस्योनार हे पवित्र सभेक फावो जावंक ना. ताचे चिंतप व्हड रुंद मनाचो फ्लेक्सिबल. पूण पेद्रू आनी दोगूय तांचे चिंतप वेगवेगळें आसलें. आनी हें आमकां केन्ना गमून येता जेन्ना भाग्योन पावलो ह्या विदेशांत जेजूक परगटलो. पेद्रूचें मन आसलें ह्याय विदेशांनी जेंटल्सांनी ही सुनोत सकमसिजन करूंक जाय. पूण भाग्योंत पावलो म्हणटा ना, गरज ना. कित्याक ते जेजूचे पाटलावदार जेजू वरवीं हें सगळें पुसून घेता आनी अशें तांचे मदें भासाभास जाता. पेद्रू एका मनाचो आनी पावलो दुसऱ्या मनाचो. तरी पूण आज पवित्र सभा ह्या दोगूय भाग्योतांची परब बरोबर करता. कित्याक दाखोवंक की दोनूय मनां घेवन आमची पवित्र सभा उबी आसा ह्याच दोन खांब्याचेर. मोगाच्या भयणी भावलो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता भाग्योत पेद्रू विस्मिता वरवीं ताच्यो सांकड्यो होणपणीत सोडटात. आनीक भाग्योत पेद्रूक देवदूत मेळटात. देवदूत दिश्टी पडटा जी ताका खबर नासली देवदूताच्यान अशें करूंक जाता. तरी पूण देवदूत ताका हे होणपणीत दिश्टी पडले आनी ह्या भाग्योत पेद्रूक देवदूतांनी सोडयलो. ताका दाखोड केलें हांव तुजे बरोबर आसा. देव दाखोड करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योत पावलो दुसरे चिटीन बरोवन तिमोथाक म्हणटा हांव आतां भिजयलोली बोली कशी आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो, धांवची आसली ती वाट हांवें धांवन काडली. म्हणजे कितें क्रिस्ता पासून जें हांवें कितें करूंक जाय आसलें तें केलें आनीक ह्या झुजांत हांव यशवंत जालो. मोगाच्या भयणी भावलो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां भाग्यो जेजू आपल्या विशीं प्रश्न करता. तो विचारता लोक म्हाका कोण सोदतात आनी ते म्हणटात कोणचो हांव बावतीस, कोण प्रवाद्यांतलो, कोण जेरमायस प्रवादी. पूण जेजू म्हणटा तुमी कोण सोदतात. आनीक भाग्योत पेद्रू जेजूक जबाब दिता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी हे वेळार जेजू म्हणटा तूं सुभागी कित्याक रोगत मासात न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान तुका हे कोडीत केला, उक्तें केला. आनी हेच वेळार जेजू पेद्रूक एक बासावणी दिता. हांव तुका सांगता तूं पडप आनी ह्या खोडपाचेर म्हजी सभा बांदतलो. हीच जावन आसा पेद्रूची चावी. म्हणजे पेद्रूची नेमणूक जेजून केली ही पवित्र सभा फुडें व्हरूंक.
तर मोगाच्या भयणी भावनो, ही आयची परब आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? पयले सुवातेर देवाची येवजण मनशाचे येवजणेक परमणे न्हय. आनीक आमी जाल्यार मनशां जाल्यार म्हणटले आसले भाग्यवंत पावलो शिकलोलो मनीस, ताकाच पवित्र सभेचो वडील करया. पूण जेजूची येवजण पेद्रूक वडील करूं. आनीक ह्या अशिक्षीत मनशाक पयले सुवातेर आमी वळखून घेवया. देव जेन्ना विसता तेन्ना खरें तें विसता, आनी ताची येवजण आमच्यान समजूंक जायना. देवाची येवजण आमच्या मनशाचे येवजणे परमणे न्हय. दुसरे सुवातेर दोगूय भाग्यवंत वेगवेगळे भाशेन चिंतताले, तरी पूण तांचे एकूच हेतू आसलो, तो म्हटल्यार जेजूक परगटूंक. आमच्याय जिवितांत आमचो एकूच हेतू जावं दी, कितेंय आमच्या मनांत चिंतना आसत, पूण ह्या चिंतनांतल्यान वेगवेगळ्या आमच्या शिक्षणीक माध्यमांतल्यान वा आमची तकली उजार करून आमचो एकूच हेतू जावंक जाय, तो म्हटल्यार जेजूक वो जेजूचो संदेश परगटूंक. दोगांयनी आपआपले वेती परमणे जेजूक परगटलो. आमी आमचे वेती परमणे आमकां विचून काडल्यान ओळखून घेवन आमी आमचे लागीं घडटा ते भाशेन ह्याच जेजूक आमी परगटची गरज. तिसरे सुवातेर भाग्यवंत पावलूच्या जिवितांत एक फ्लेक्सिबिलिटी आसली, एक विशाळ मन. हे खातीर ताणें जायते ताचें चिंतप थियोलॉजिकल म्हणजे देवशास्त्रीक चिंतपाचो मनीस तो. आमच्याय जिवितांत असलेंच आमी चिंतूंक ह्याच भाग्यवंत पावलू भाशेन आमचें मन रुंद करूंक आमी वावरूंक जाय. त्या त्या काळार आमी त्या त्या माध्यमा वरवीं जेजूक परगटूंक जाय. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ही आमची परब समोर ओंपतना देवाची येवजण मनशाचे येवजणे सारकी न्हय, हें आमी वळखून घेवया. देव आपणाक जाय तांकां वेंचून काडटा, जावं तो शिकलोलो जावं तो अशिक्षीत. देव आपणाक जाय तांकां वडील करता. ही देवाची येवजण आमी मानून घेवूं. आनीक जेजूक आमी आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या माध्यमांतल्यान, आमच्या शिक्षणा वरवीं, आमच्या देण्या वरवीं परगटूंक आमकां ह्या आयच्या परबे समयार बापाचो उजवाड मागुया. अशें जावं. सन्मानता देवा, सदपदवीदार बापा, स्वर्गार पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्यातल्याच पुताक आमच्या समयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं परबी सांबाळलो. आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोस पिलाताकाल ताणें कस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो शिवोस जालो, स्वर्गार चडलो, सदपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे मोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, सस्नाचें जिवीत. आमेन. वेळार गायन घेवया C38. Por soglia
तुमचे बलिदान सत पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस पोर मानून घे. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्या त्या ध्याना बरोबर बागयोन दुतां पेद्रू आनी पावलूची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पाव. तिचे वरवीं खरे भोगतीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटोवणी करून तुका मानता तसली जावं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संतोषभरीत काळजान उमाड्यांनी तुज्या महादोरमृतांक वंदिता आमी. पेद्रून बावार्थ उचाल्लो सगळे वती पावलून त्याच बावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वाशी हिणांतली घडलोली पवित्र सभा चलयली आनी चोरयली. पावलून तुजो ताळो अर्जाक आयकसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू जालो. वेगवेगळे तरेन आपापल्या आपोवणे बरी क्रिस्ती कुटुंबांत तांणी राष्ट्रांक एकठायली. शेकी तांच्या त्याच बावार्थाक रोगतान साक्षी दिली तांणी आनी विस्वाशी चाकराचें इनाम जोडलें दोगांयनी. हे खातीर सगळो संवसार उलासता आनी संतोशान ताची किर्ती गाजयता आनी दुतां भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसून वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक पालराचें रगत पातकाचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो गुटपोर घोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जिवंतपणाचो गोरवासो धरून मेल्यान
त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांत आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोरजोडीत मुखामोट पडोवन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवर पुता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या चेड्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुवारी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. हे तुजें आसने हे तुजें आसने पासत जेजू तुका दिनवासता. दिनवास तुका जेजू भाग्योत पेद्रू आनी पावलूच्या देण्या पासत. ताणी आपल्या जिवितांत तुका साक्षी दिली. ह्याच तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमी तुका साक्षी दिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. हे पोरजेकूय जेजू दर्शन दी. आत्मीक दर्शनांतल्यान हे आमचे पवित्र सोबेक ग्रेस्त कर. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा तुजे पवित्र सभेच्या एकवटान आमच्या गोवण्या बरोबर जेजूच्या बलिदानान आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी सेवलां. ह्या संस्काराची घोटायेन आनी भाग्योन पेद्रूचे आनी पावलूचे विणवणे सदांच तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळून
आनी तुवें वितलोल्या गोड्यांक खाव. तुका विस्वाशी रावून आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाडून तुजी कृपा मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. सोड पदवेदार दिवन बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. जेजू मोगाडा, आमचे पासत तूं ह्या उंड्यान हाजीर आसाय. हेच तुजें हाजीरपण ओळखून घेवन तुका मान बागोवन आमी नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका आमी करता. आमचो मोग तुका दिता. ह्या आकाता वेळार, ह्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार आमी तुज्या पांयां सरशीं आसा. जायतो आशिर्वादान तुवें सोबार जाणांक भरल्यात. सोबार जाणांक पिडेंतली बरी केल्यात. हे खातीर जेजू तुका वाखाणटा, दिनवास दिता. हे वेळार उबारता तुका दर एक भाव भयणां जी हे कोरोना व्हायरस पिडेंतली बरी जाल्यात. दिनवासता तुका तेच बरी उबारता जेजू दर एक पिडेस्त जो हे पिडेंत वळवळटा तांकांय परतून बेकोणी दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता वेगवेगळी भावा भयणांनी आपणा पासून मागूंक लायिल्लीं कायतानो ब्रिटो, ग्नेशिया पेरेरा, मारिया आयरिना पेरेरा आनी हेर भाव भयणां तांकांय जेजू तुजे मुखार उबारता.
हे वेळार जेजू उबारता तुका आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस हे पिडे काळांत वळवळटा. उबारता जेजू अमेरिकेचो देश, कॅनडा, रशिया, ब्राझील, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोर्देचो मडगांवचो वाठार, तारवटी भाव भयणांक जे आजून घरा येवची वाट पळयता तांकांय सुरक्षीत सांबाळ घरा हाड. उबारता जेजू तुका परदेसान आसलेलीं भाव भयणां जीं आपल्या गांव घरा येवंक सोदतात तांची वाट तयार करची. सर्वेस्परा सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती गोंदवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराक येवं. हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक मोनाची शांती. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजी कृपा दी. आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसात ते संपूर्ण करचेची. हे पिडेक लागून जायती खूब वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सगळे दयाळ काळसां उत्पन्न कर. आनी जी वेगवेगळे तरेन दयाळ जातात, जावं दुडू दिवन जावं हेर आपलो आदार दिवन, तांकांय जेजू तुज्या आशिर्वादान दवर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक, अदीक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा पासत गरजेच्या फायद्याक उपकारताच असले कायदे काडूंक तुजो उजवाड तांकां दी. तारवटी आमची भाव भयणां, परदेसान आसलेली आमची भाव भयणां परतून आपल्या गांवघरा पावूंक तुजो आशिर्वाद तांचेर घाल. जीं कामदार भाव भयणां आपआपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणें करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हेंच आमकां वळखून तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.